भुरग्या भक्तीन जमल्या गायन करून येता विश्वास धरून येता बापा मुखार येता आत्म्या सदान बापा बुजोक येता तुका आत्म्या सदान बापा बुजोक येता तुका. या मिसांत आमी मागुया ज्या लोकदेव कुटुंबान अजून भुरग्याचे तेणे फावो जावंक ना ताका भुरग्याचे तेणे फावो जावंक मागुया. आनी अदीक करून ह्या चॅनला पासत आमी मागुया हो चॅनल बरे भाशेन चलोवंक देवाचें उतर सगल्यांक परगट करूंक मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवंक आमी पातकी म्हूण वळखून आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. देवा मुखार आनी एकामेका मुखार आमी कालती जावन आमी आमच्या सोर पातकाचें बगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बैकिवून सदांच आंकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूट करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमिया काकलूटकर. सोम्या काकलूटकर. क्रिस्ता काकलूटकर. क्रिस्ता काकलूटकर. सोमिया काकलूटकर. सोम्या काकलूटकर. प्रार्थुया. कोणवल्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तूं तांकां ओदीक ओदीक भर. भावार्थान बरवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां तीर आनी जागृत करून दवर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. जर्मियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पराचे उतर जर्मियासाक पावले ते हें. वच आनी सर्वेस्पराच्या दारवंट्याशी उबो रावन हो संदेश परगट कर आनी सांग. ह्या दारवंट्यांतल्यान सर्वेस्पराक भजूंक येतल्या जुदाच्या लोकांनो सर्वेस्पराच्या उतराक कान दियात. दलबाराचो सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव अशें सांगता, तुमची चाल आनी तुमची कर्तुत्वां नीट करात आनी हांव तुमचे मदें ह्या जाग्यार रावतलो. सर्वेस्पराचें मंदीर, सर्वेस्पराचें मंदीर, सर्वेस्पराचें मंदीर असल्या फटकिऱ्या उतरांचेर भावार्थ दवरूं नाकात. तुमची चाल
आनी तुमची कर्तुत्वां बदलशात जाल्यार, तुमी एकामेका थंय नीत करशात जाल्यार, परख्यांक, अनाथांक आनी विधवांक पिडापीड दिना जाशात जाल्यार, ह्या जाग्यार निरपराध्यांचे रगत धरयना जाशात जाल्यार, आनी तुमच्या निसंठणाक तुमी कुड्ड्या देवाक भजिना जाशात जाल्यार, हांव तुमचे मदें ह्या जाग्यार म्हाका हांवें तुमच्या पुर्वजांक सदां काळ रावपाक दिल्ल्या देसांत रावतलो. तुमकां कित्याकूच उपकारनात तसल्या फटकिऱ्या उतरांचेर तुमी पातयेतात. एके वाटेन तुमी चोरतल्यात, जिवेशी मारतल्यात, परोद्वार करतल्यात, लोटीक गवाय दितल्यात, बालाक धूंप उलफावून परक्या देवाची सेवा करतल्यात, आनी दुसरे वाटेन म्हजें नांव आसलेल्या मंदिरांत येवन म्हणटल्यात, आतां आनी मेकळी जाल्या. ही सगळी खोटेपणां करूंक मात मेकळी मोव. म्हजें नांव आसलेलें हें मंदीर तुमी चोरांची धोल करून सोडल्या. हांव अजून कुड्डो जावंक ना, उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. दलबाराच्या सर्वेस्परा, कितले सोबीत तुजे बिराड. दलबाराच्या सर्वेस्परा, कितले सोबीत तुजे बिराड. सर्वेस्पराच्या आंगणांत रेगूंक म्हजो आत्मो आवडेता, अथ्रेकता. म्हजें काळीज आनी सगळें आंग म्हजें जिव्या देवाक आनंदान उल्हासता. जबाब. दलबाराच्या सर्वेस्परा, कितले सोबीत तुजे बिराड. तुज्या वेदींचेर दलबाराच्या सर्वेस्परा, म्हज्या राजा आनी म्हज्या देवा, गिरबची यांक पर्यान मेळता बिराड, आनी पाखोळ्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा घोरटेर. जबाब. दलबाराच्या सर्वेस्परा, कितले सोबीत तुजे बिराड. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी. दीस रात ते तुजी वाखाणणी करीत आसात. जी कोण तुज्याच आदारान सियोन दोंगराची वाट धरची आशा काळजांत बाळगूनच आसात, ती खरेंच भागी. जबाब. दलबाराच्या सर्वेस्परा, कितले सोबीत तुजे बिराड. आनीक खंयसर ही 1000 दीस काडचे परस तुज्या आंगणांत एकूच दीस रावंक मेळ्ळ्यार अदीक व्हडले भाग. पाप्यांच्या तंबूंनी बिराड घेवचे परस म्हज्या देवाच्या घराच्या उमऱ्यार पांय दवरूंकूच हांव आदीन भागी. जबाब. दलबाराच्या सर्वेस्परा, कितले सोबीत तुजे बिराड. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. तुमच्या काळजांनी वंपला आनी तुमकां तारण दिवंक शक्ती आसा, त्या उतराक खालती रावात. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेसून आनीक एक वपार लोकांचे उरपोची घाली. आपल्या शेतांत बरें बी वोपलेलो एका मनशा पोरे सर्गीचे राज. सगळीं न्हिदलेलीं आसतना ताचो दुस्मान आयलो
आनी गोवा मोदें नेर वपून गेलो. शेत वाडोवन कणसां येतूच नेरूय दिसती पडलो. घरकाराच्या वावऱ्याड्यांनी ताचे सरशी येवन अशें म्हणलें, दोनया, तुज्या शेतांत तुवें बरें बी वोपलेलें न्हय, तर तातूंत नेर खंयचो आयलो. ताणें अशी जाप दिली, हें दुस्मानान केल्लें काम. चाकरांनी ताका विचारलें, आमी वचून शेत नडलेलें तुका जाय? ताणें जबाब दिलो, नाका. नेर उमटितना घडयेक तुमी त्या बरोबर गवूय उमटिशात. लुवणी येसर दोनूय बराबर वाडूं दी. आनी लुवतीत तेन्ना पयलो नेर एकठांय करून उज्यांक लावचे खातीर ताची पेंडकुलां बांदात म्हूण मागीर गोव म्हज्या कोड्यान भरात म्हूण हांव लुवतोल्यांक सांगतलों. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना दोन वस्तू मदें आमी जियेता, बऱ्या आनी वायटा मदें. आनी मनशाक देवान सत्या दिल्ली आसा आतले विचून काडूंक, बरें विचून काडूंक ओ वायट इचून काडूंक हो मनशाचो निर्णय आनी मनशाच्या हातांत आसा. जर तुवें वायट विचून काडलें जाल्यार तूं सासणाच्या निसणटणाक तूं पावतलोय. आनी जर तुज्या जिवितांत तुवें बरें विचून काडलें जाल्यार तूं सुर्गीचें राज जोडूंक पावतलोय. आयज जेजू ही गोवाची आनी नेरवाची वपार घालून तो आमकां सांगता, आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना बऱ्या मनशां बरोबर आमकां वायटूय स्वभावाचे मनीस आमकां मेळटले. पूण ह्या वायट करतल्या मनशांक देव किरीत भाशेन एक कृपेचो काळ आपणावंक आपयता आनी बरें करतल्यांक अदीक आनी अदीक आपल्या जिवितांत बरें करूंक तो फरमायता. जर आमच्या जिवितांत आमी बरें करतल्या मनशान बरें करूं येता ओ मनशान वायट करूं येता, हें जण एकल्याचेर दल्ललें आसा. पूण शेवटाक आमी जण एकल्यानी आमच्या करण्याचो आमी देवाक हिशोब दिवचो पडटलो. ज्या तुज्या जिवितांत तुवें कितें केलां, बरें केलां ओ वायट केलां, ताचो हिशोब देव आमचे लागीं मागतलो. जाल्यार म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो, आमच्या जिवितांत आमी कितें करूंक जाय? घडयेक आमी जायते पावटी आमच्या जिवितांत आमी तें वायट वेचून काडून आमी दुसऱ्याच्या जिवितांत घडयेक आमी नेर वोंपला आसतलो. दुसऱ्याच्या जिवितांत आमी घोडे नेर जाल्या आसतले. कशे भाशेन आमी दुसऱ्याच्या जिवितांत नेर वोंपला काय? आमच्या आपस्वार्थीपणा वरवीं, आमच्या कुसड्यापणा वरवीं
आमचे निर्दुकाये वरवीं, आमचे भेदभावा वरवीं, आमच्या वायटा वरवीं आमी दुसऱ्याच्या जिवितांत आमी नेर ओपला. जे मनशां आपल्या जिवितांत बरें करूंक येवचिताले, बरें करूंक सोदताले, तांच्या जिवितांत तो आमी नेर ओपला. जाल्यार आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी आपणावुया. आनीक ह्या गोवा परी आमी मनशां दुसऱ्याच्या जिवितांत बरेंपण हाडूंक आमी ओदीक आनी ओदीक वावरुया. आनी हे परी आमी स्वर्गीचे राजाचे दायजे आमी जावंक आमी प्रयत्न करुया. आनीक हे भाशेन आमचें जिवीत आमी जियेलीं जाल्यार, दुसऱ्याचें बरेंपण आमी ओपलें जाल्यार, दुसऱ्याक आमी आदार दिलो जाल्यार, दुसऱ्याची आमी सेवा केली जाल्यार आमी घोवा परी आमच्या जिवितांत आमी पीक दिवंक पावतले. आनी जर आमच्या जिवितांत आमी सगळें वायटूच करता जाल्यार ते नेरा परी आमकां उज्यांत लासून उडयतले. म्हणटच ते सासणाच्या हेमकोणांत कास्त आमी भोगची पडटली. देखून म्हज्या मोगाळ भयणी भावानो, आमकां देवाची कृपा मागुया. आमी नेरा परी न्हय पूण गोवा परी बरी मनशां जावंक. आमचे दोन हात भरून सर्वेस्वर पेटवूया, आमचे दोळे उभारून देवावर पळोवया, आमचे काळीज उभारून देवाका साथ मेळोवया, ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओपुया. दुनिया तुझ्याच बरेपणा हाट्या सोऱ्या दाना जातली रोखडीच जाता आमकां जिवीत येवपी खाणा पिणा. आमचे दोन हात भरून सर्वेस्वराक पेटवूया, आमचे दोळे उभारून देवावर पळोवया, आमचे काळीज उभारून देवाका साथ मेळोवया, ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओपुया. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूत पदवीदार देवाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, आदी मागना वेगवेगळ्यो बोळ्यो तुका भेटोवंक तुजे पुर्वेक पुर्जेक तुवें फॉर्मायले. त्यो सगल्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सोंपून नायक पावयलोय. तो जेजूचो येवन आयज आमी तुका भक्तीन वोपतावतो दोयेन तूं मांडून घे. आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या धनाचेर तुवें आशिर्वाद घालूय, तशेंच आतां आमची जोण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कर आनी ती सोमेस्ताचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व ताय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आम्हा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या मोहिमेमत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं आमकां उगडली दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय, सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरण सोसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुडले. तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच परे जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचे हे रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासा खुराक. भावार्थाचो गोट परगट उया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समरवताव. तुझे पुनर्जीवनपण आमी फरगटाव. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल सुखा समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, डॅरिक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयण्याची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोळेत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकवार मरे देवाचे माये संगाती भगिवन जुसे तिचो पोती, भगिवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजूटायन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुर पदवेदार बापा, सुरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सूर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दे. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओट रेखताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सूर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्टी घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक पुनूच जिवन जेजूची शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ए देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती, शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें भितर येवच्या म्हाका फावो नाय, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा,
तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दिश्ट घाल. सुर्गेच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोदलय. तोरादले पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सुर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आनी सूर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाळ माय आमचे दायदरा गोच कांता सदां मोगाळ माय आमचे दायदरा गोच कांता सदां माये काकुतीचे माये मोगाचे माये